Bomugacha istano tumka sumestank how Father Stephen Pereira Carmeliti यासकंचनावी मोगसो प्रणाम पटेता आणि कार्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज ऑगस्ट महिन्याची 9 तारीख सध्याकळासो 18वो हप्तो दीस सोनवार. तशेंच आज आमी कुर्साची सा तेरेजा बेनेडिक्टा कर्मेलीत मार्तीर ही सोडास आमी काडटा. तिका एडिथ स्टाइन म्हणलें नांव आसा. एडिथ स्टाइन प्रत्येक जावन म्हजी पात्रोन सांतेण आसो. आमी वांजेलाचेर नियाळ करया. त्या देखून पयलें वांजेल वाचया. हांवें इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला. दये करून तो नियाळ तुमी आयका. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 17 वळी 14 ते 20 पर्यंत. उपरांत लोकांच्या जमेसरशी जेजू आनी ताचे शिस पावलेल्या वेळार एक मनीस जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सरपडून म्हणालो, सायबा, तुज्या पुताची काकुळट कर. ताका मोरलूक आसा आनी इतल्यो घडामोडी तो करता की सबार पोवटी तो उज्यांत आनी उदकांत पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सरशी हाडलो, पूण तांचे निमती ताका बरो करूंक जालें ना. तो वळ जेजून जाप दिवन म्हळें, ए अविश्वासी आनी नश्टे संतते, केदोळ पर्यंत तुजे सांगाता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोसून व्हरचें? हाडा ताका हांगा म्हजे सरशेन. ताका हाडटच जेजून ताका भेस्टायलो आनी देंवसार ताचे तावन भायर गेलो. अशें तेच घडये भुरगो बरो जालो. उपरांत जेजू एकसुरो आसतना शीस ताचे सरशी येवन विचारी लागले, ते देंवसराक भायर घालूंक आमकां कित्याक साध्य जालें ना? जेजून जाप दिली, तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगता, एक सासवाच्या खणा इतलो भावार्थ सयत तुमकां आसत जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठून थंय वच म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव न्हू निबडिनो, आयचो वांजेल आसा पळया, एक हार्ट ब्रेकिंग सीन म्हणून येता. हार्ट ब्रेकिंग सीन तुमकां कळटा कितें गी ताचो अर्थ म्हणून. कित्याक हांव अशें म्हणटा पळय, हांगा एक डेस्परेट बापूय आसा. डेस्परेट म्हळ्यार ताका कितें करचें म्हूण कळना. आनी एक कोश्टोचो भुरगो आसा, अ सफरींग चायल्ड. आनी हांगासर अस्कत शीस आसात, हेल्पलेस डिसायपल्स, आनी फ्रस्ट्रेटेड जीजस म्हळ्यार ताका ह्या शिसांचें पुरो जाला. समजलें न्ही तुमकां? एक डेस्परेट फादर, एक सफरिंग चाइल्ड, एक हेल्पलेस डिसायपल्स आनी फ्रस्ट्रेटेड जीजस. आतां पळया, हांगासर हो बापूय सायबा म्हज्या पुताची काकुळट कर म्हणून बोब मारते आसा. काकुळट मेळच्या बदलाक ताका तें सोलवून राखून आसा. ताणें ताच्या शिसा लागीं, ताच्या म्हळ्यार जेजूच्या शिसा लागीं, जेजूचे शीस म्हळ्यार कोण? पवित्र सभा, ते चर्च, उपकार मागलो, हेल्प करा म्हणून, पूण तांकां कांय करूंक जायना. आनी हें एक घडीत आसा पळया, तें आमच्या पवित्र सभेच्या मिसावाचेर एक नदर मारूंक आपयता. आतां पवित्र सभेचे मिसांव म्हळ्यार ते पाद्री माद्री म्हूण अर्थ न्ही. पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? पवित्र सभा म्हळ्यार आमी सक्कडी जेजूचे शीस. तो पाद्री जावं दी, माद्री जावं दी, बिस्प जावं दी, और पाप साहेबच जावं दी, हर एकलो लायक आतां धरन
पाप सैबा म्हणसर हर एकलो पवित्र सभेचो सांदो आनी आमी हर एकले मेळून पवित्र सभा जाता. त्या देखून केदना आमी पवित्र सभेचे सांदे म्हळ्यार आमी पवित्र सभा आमचे मिसांव जिवंक सलवता. केदना भावार्थ होगडावन घेतात तेदना आमकां भलायकी बरी करूंक जायना आनी जे कोण आमचो आदार मागून येतात पळया ते हेल्पलेस जातात. तांकां कितें ते मागून आसा तें तांकां मेळना. आतां हो वांजेल आमी पर्सनली जावन घेवया. पळया हांगासर जेजून जोर केल्लें कोणाक? त्या बापायक न्ही, भुरग्याक न्ही. तुवें कितें ताका हांगा हाडलें, तूं आनी एकलेडे वर म्हूण ताणें जोर करूं ना, भुरग्याकय जोर करूं ना, पूण ताणें जोर केल्लें ताच्या शिसांक. कितें म्हणटा तो? ए अविश्वासी आनी नश्टे संतते, केदोळ पर्यंत तुजे सांगाता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोसून व्हरचें? आतां पळया कित्या खातीर तो शिसांक जोर करता. मातेवाच्या 10व्या अध्यायांत आमी येदोळूच हाचे वयर नियाळ केला. ताणें ताच्या शिसांक धाडटाना तांकां पदवी दिल्ली. न्ही देवाचें उतर परगट करूंक, देंवसरांक धांवडावंक, पिडा गूण करूंक. आनी तुमकां कळीत आसा खंयचे ते मिसांव घे म्हणून. आनी त्या उपरांत ते जेजू सशी येवन रिपोर्ट करतात. अरे जेजू आमी तशें तें अशें केलें तशें केलें, थंय देंवसर धांवडायलें, हांगा पिडा गूण केली, तशें म्हणून जेजूक रिपोर्ट दितात. तुज्या नांवाक सैतान सुमेत जगल्याने बरी सकला पडटात म्हणाले. आनी जेजूय जे कितें तांणी सांगलें म्हळ्यार ताका सैन घाली. आनी जेजू म्हणटा वय हांवें सैतान जगल्याने बरी पडचो पळयलो. पूण पळया हांगा इतलें पुरा व्हड कामां केल्ल्या ह्या जेजूच्या शिसांक हांगा ह्या एका भुरग्याक गूण करूंक जावना. ताचे तें आशिल्ल्या सैतानाक धांवडावंक जावना. आतां कित्याक तांकां जावना? कित्याक ते सोलवले? पयलें कारण सिंपल पूण गंभीर. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार सिंपल आनी सिवियर. कशें तें सिंपल आनी सिवियर? सिंपल आनी गंभीर कशें तें? दे हॅड डिस्कनेक्टेड फ्रॉम द सोर्स. म्हळ्यार मुळातावन तांकां कांय संबंद नातलो व तांणी तो संबंद तुटोवन घेतलो. मूळ म्हळ्यार कोण? जेजू वा भावार्थ. पळया हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें तांचो आदलो अनुभव आसलो. तांणी देंवसराक धांवडायलें, मागीर पिडा गूण केल्ली, देवाचें उतर परगट केल्लें सक्कडी. आनी तांकां भारी खुशी जाल्ली. त्या देखून ते हांसोन नाचोन जेजूलाक येवन रिपोर्ट करतात. एका रितीन इंग्लिशान सांगचें जाल्यार एक्सायटेड. आनी आतांय ते चिंतात की आमी त्या दळा त्या देंवसराक धांवडायल्लो न्ही, सो आतांय आमकां साध्य आसा. सो तो वळ तांचे लागीं सकत आसली, तो वळ तांणी तें केल्लें हें केल्लें, ते आतां चिंतात वय आतांय आमच्यान तशें करूंक साध्य आसा. पूण उडास दवरी मोगाळ भोवन निबळिनो, क्रिस्ती सकत आसा पळया, जें कितें क्रिश्चन पावर म्हणटा आमी, तें मॅजीक न्ही, तें मॅकॅनिकल न्ही, ऑटोमॅटीक न्ही. हांगा स्विच दामता थंय लायट पेट्टा, तशें जायना तें. क्रिस्ती पावर, क्रिस्ती सकत म्हळ्यार भावार्थ म्हळ्यार मॅजीक न्ही, ऑटोमॅटीक न्ही. बदलाक इट्स अ पर्सन यू ट्रस्ट. तो एक व्यक्ती. कोण व्यक्ती? जेजू. आनी त्या जेजूक आमी बरवस्तांव, पात्यतांव. त्या देखून पळया जेजू हांगा स्पश्ट सांगता. कितें सांगता तो? तुमच्या उण्या भावार्थाक लागून, तुमच्या उण्या भावार्थाक लागून, तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून, बिकॉज ऑफ युअर लिटल फेथ. तुम्ही प्रयत्न करू ना म्हणजे जेजू म्हणना. तुम्ही जायते प्रयत्न केला,
आणि तो म्हणून की तो सैतान बारी जोर असा त्या देखून तुमच्यान धांवडावंक जावना ना. तो म्हणटा तुमचो भावार्थ उणो देखून. म्हळ्यार तांचो भावार्थ तांणी शेळिल्लो. तांचो भावार्थ तो शेळिल्लो. वय त्या देखून तांकां तें जावना. भोव न्हू निबडी न्हू. हांगासर पळया जेजूची जाप कितें म्हूण. तो म्हणटा एक सस्वाच्या कणा इतलो भावार्थ सहित तुमकां आसत जाल्यार इफ यू हॅव फेथ एज ए मस्टर्ड सीड. सस्वाच्या कणा तितलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार. सो जेजू म्हणना की मस्तो भावार्थ जाय म्हूण, व्हडलो भावार्थ जाय म्हूण तो म्हणना. बदलाक रियल भावार्थ जायचे. सो भावार्थाचे साईज गरजेचे नाही, बघार भावार्थाची क्वालिटी गरजेचे. क्वांटिटी नाही, कितलो भावार्थ म्हूण नाही, बघार तो भावार्थ क्वालिटेटिव्ह भावार्थ घे म्हणून जेजू पळयता. पळया सस्वाची बी आसा पळया, सस्वाचें कण धाकटें तें पूण वाडटा. कितें वाडटा? कित्या म्हळ्यार ते जीव आसा, ते एक्टीव आसा, ते एलायव्ह आसा, त्या देखून ते वाडटा. तशेंच आमचो भावार्थी. आतां आमी थोडे म्हणूंक पुरो म्हजे लागीं इल्लो भावार्थ आसा म्हणून. सो इल्लो भावार्थ आनी चड भावार्थ म्हणचे क्वेश्चन न्ही. बदलाक तो आसुल्लो भावार्थ, तो इल्लो जावं दी चड जावं दी, तो जेन्युइन गी, तो प्रामाणीक भावार्थ गी, तो विश्वासी भावार्थ गी, तो भावार्थ मागण्यांत रोंबला गी, वा हांकारान पयस पयस गेला. त्या भावार्थाक पवित्र पुस्तकाच्या वाचपाचें सत्व दिलां गी. त्या भावार्थाक पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांतर उदक, सारें, वारें मेळशें केलां गी. और त्या भावार्थाक जायते डिस्ट्रॅक्शन आसात आनी ह्या डिस्ट्रॅक्शना मुखांतर तो भावार्थ खान मेळनासतना अस्कत जाला गी. इज इट फेड बाय द स्क्रिप्चर और स्टाउड बाय डिस्ट्रॅक्शन? त्या भावार्थाची परीक्षा जाला गी प्रत्येक जावन कष्टा संकश्टा वेळार, पिडे शिडे वेळार, और तो भावार्थ खाली सूख सोदून आसा. आमकांच आमी सवाल करूंक फावो. आता हो विशय आमकां एप्लाय करया, म्हळ्यार आमच्याच जिविताक, आमच्याच घरा हाडया. पळया आयच्या एका परिस्थितींत जायते तरणाटे इगर्जेक येनात, इगर्जेतावन पयस वेतात. युरोपांत हाचो संख्य चड आसा आनी आमच्या गांवांतय कांय उणें ना. आमी म्हणटा यूथ इगर्जेक येनात, यूथ इगर्जेतावन पयस वेतात, जायते लोक पवित्र सभा सांडून भायर वेतात, थंय वेतात, हांगा वेतात म्हूण. कारण कितें? कारण न्हय तांणी क्रिस्ताक सांडला म्हूण, न्हय तांकां क्रिस्ताचेर मोग ना म्हूण. बदलाक हे हांगा आसात पळया, देंवसर भायर घालूंक जायना तसल्या शिसांक ते भेटल्यात देखून. समजलें न्ही तुमकां? देंवसर धांवडावंक साध्य ना तसल्या शिसांक ते भेटल्यात देखून. आता हे म्हणटाना तुमी आयच्या वाचपाच्या कॉन्टेक्स्टार ते अर्थ करून घेवचे. म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक की देंवसर धांवडावंक पदवी ना आनी हर एकल्या की देंवसर आसा सो आमकां देंवसर धांवडावंक जाते ना म्हणचे अर्थ न्ही. हांवें तुमकां येदोळच म्हळें देंवसर धांवडावंक जावना म्हणल्या उतराचो अर्थ कालेंगी म्हणून. म्हळ्यार आमचे थंय भावार्थ उणो जाला, आमचे थंय तें पॅशन उणें जालां, आमचे थंय ती उर्बा उणी जाल्या. त्या देखून आमी आज क्रिस्तांव अर्दे कुरे उकडल्ले वा नक्षी उबेचे वा लूकवॉर्म, आमी शेळमोडे क्रिस्तांव. आनी असल्या क्रिस्तांवांक पळयत आसतना ह्या तरणाट्यांक तांचोय भावार्थ शेळमोडो जाता. त्या देखून ते आज जिवाळ भावार्थ सोदून आसात, जिवाळ शिसांक सोदून आसात आनी तसले तांकां इगर्ज मतेन पळोवंक मेळना देखून ते आज
पवित्र सभा सांडून वेते आसात. जायते फावटी तरणाटे घाई घेवन पवित्र सभेक आयिल्ल्या वेळार तांकां कितें मेळटा? स्वागत मेळच्या की तांकां जजमेंट मेळटा. तूं तसो, तूं असो, तूं तशें, तूं अशें. आमच्या घरांनी जाल्यार पळया, ICU सरवल्यार भुरगीं पाड जातात म्हूण एक बिल्लो. ती सत सोदून आयिल्ली, पूण कितें जालें? तांचे वयर अभिप्राय विचारली. ते आकांत घेवन आयिल्ले, ट्रॉमा घेवन, पूण हांगा आयिल्ले जाल्यार तांच्या ट्रॉमाक सारकें वखद मेळना, सायलेन्स मेळ्ळें. दे केम विथ वुंड्स बट फाउंड जजमेंट. दे केम सीकिंग ट्रुथ बट वर मेट विथ ओपिनियन. दे ब्रॉट देअर ट्रॉमा बट रिसीव्ड सायलेन्स. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज आमी एक पवित्र सभा जावन आमी पाद्रीनी, माद्रीनी, लोकांनी सगळ्यांनी विचारूंक जाय, आमकां कित्याक त्या देवसराक धांवडावंक जावना? शिसांनी विचारलें, आमकां कित्याक त्या देवसराक धांवडावंक जावना? तशेंच आमी हर एकल्यांनी आज विचारूंक जाय, आमकां कित्याक त्या सैतानाक धांवडावंक जावना? आनी जेजू खंडी जावन म्हणटलो की तुमच्या उण्या भावार्थाक लागून. त्या देखून केदना मागण्यांत, सक्रामेंतांत, पवित्र पुस्तकाच्या सत्यतेन आमचो भावार्थ उणो जाता, तेन्ना आमी उण्या भावार्थाचे जाता. आमी शेळेता, आमी शेळमोडे जाता. तर खंयच्या सैतानाक आमकां आज धांवडावंक जाते ना? आयचे मॉडर्न ड्रेस घालून खंयचे सैतान आमचे मदें भोंवते आसात? एंग्जायटी, डिप्रेशन, नेंगी एंग्जायटी, डिप्रेशन, खिन्नता म्हणटा आमी, एडिक्शन, थोड्यांक सोऱ्याक, थोड्यांक ड्रग्साक, थोड्यांक पोर्नोग्राफीक, थोड्यांक खबरो करच्याक, डिस्पेर, जिवितांत बरवसो ना, सिनिसिझम, निहिलिझम, तशेंच जिवितांत शेवट ना, ध्येय ना, कित्याक जियेता म्हूण कळीत ना. आनी ह्या सैतानाक मुखार भोवन आनी भयणीनो, हॅशटॅगा मुखांत्र सोलवंक जायना, स्लोगना मुखांत्र नास करूंक जायना, उतळ आध्यात्मिकता घेवन, इल्लो भावार्थ घेवन तांकां धांवडावंक जायना. बदलाक तांकां जाय गूंड भावार्थ. तांकां जाय पवित्र सभा आराधनांत दिंबी घालची, न्हय मायक्रोफोन घेवन उजवाडांत उलोवची. नेंगी आमकां रेतिऱ्यो आसतना, समावेश आसतना मस्त लोक जायचे, मस्त डोंबराटा जायचे, मस्त पब्लिसिटी जायचे, पूण मागणे, आराधन, विनवणी पळोवन आनी भयणीनो, अकरेक आज आमी Sant Teresa Benedicta कुर्साची Sant Teresa Benedicta, सेंट ट्रिजा बेनेडिक्टा ऑफ द क्रॉस हिचो उडास आमी काडटा. तिका इडीथ स्टाइन म्हणली आनी एक नांव आसा. आतां ही एक सली, ही एक स्त्री, कर्मिलीत भितरली माद्र, हिने देवसार धांवडायलो. न्हय उतरांनी बगार तिच्या सायलेंट भावार्थाच्या सत्तेन. इडीथ स्टाइन एक नावाडीक ज्यूइश फिलॉसॉफर, जुदेव तत्वशास्त्री, एक बायल मनीस, तशेंच शिकपी तत्वशास्त्री, आनी ती एथेइस्ट म्हळ्यार देवाचेर विश्वास दवरिनातली. पूण कितें जालें, ती कॅथोलीक जाली, देवाचेर विश्वासची जाली, अकरेक ती एक कर्मिलीत भितरली माद्र जाली. तिने देवसर धांवडावचें एक्झॉर्सिझम करूं ना, पूण तिने तिचे थंय आशिल्लो हंकार, प्रायड म्हणटा आमी, सेल्फ रिलायन्स, आपणाच्याच सत्तेचेर, आपणाच्याच पयशांचेर, आपणाच्याच सोबायेचेर हुंदून रावचें तसलें तें एक सेल्फ रिलायन्स आनी निराशा,
जिवितांतली निराशा हे सगळ देवसार तिने नाश केले. ती सताक सोदून आसली आणि तिका सत खंय मेळ्ळें? जेजू थंय मेळ्ळें. तिने आपणाची जाणवाय, कित्याक ती एक डॉक्टरेट तत्वशास्त्र शिकली आणि ही तिचे थंय आसली जाणवाय आसा पळया, तिने कुर्सा मुळांत सरेंडर केले. आणि ऑश्विट्झ त्या कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत तुमकां कळीत आसा, थंयसर जुदेवांक कॅम्पा भितर घालून थंयसर विकाळ वारें धाडटाले आणि ते सेवून लोकांनी मोरजे आसले. असल्या त्या एका ऑश्विट्झ कॅम्पांत ती कितें करता? तिच्या लोकां सांगता एक मार्तीर जावन भावार्थ खातीर मरता. आणि तिचे थंय आसलो भावार्थ सासवाच्या कणात इतलो तो वाडलो. आणि न्हय तिने थंयसर लोकांक बरोवसो दिलो राजकीय रितीन, पूण आत्मीक रितीन. आणि तिने दिल्ली ती देख आदर्श अजून आमी उडास काडटे आसा. तर अकरेचो संदेश कितें? पळया, ह्या दिसांनी थोडे यूट्यूब इन्फ्लुएन्सर्स म्हूण आसात. तुमकां इन्फ्लुएन्सर म्हणलो शब्द आयकूंक मेळटा. यूट्यूब इन्फ्लुएन्सर, सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर म्हळ्यार तांच्या युट्यूबा मुखांतर वा सोशल मिडिया मुखांतर वा इंस्टाग्रामा मुखांतर जायते प्रभाव घालचे मनीस, तांकां आमी सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर म्हणटात. आणि दुर्दशा कितें म्हळ्यार हांकां जायते फॉलोवर्स असतात, पाटलावदारी असतात खंय सोशल मिडियार. आणि हेच थोडे पोटी जीवघात करून तांच्या फॉलोवर्सांक रॉंग मेसेज दिते आसात. आज आमकां हर एकल्याक असली एक टेंडन्सी आसा, असली एक ओढणी आसा इन्फ्लुएन्सर जावचें. पूण आयचो वांजेल आमकां स्पश्ट सांगता की हर एकल्याक, प्रत्येक जावन तरणाट्यांक, तुम्ही केवल इन्फ्लुएन्सर जाल्यार पावना, बदलाक भावार्थ रूपीत करचे व्यक्ती जायचे. नॉट जस्ट टू बी इन्फ्लुएन्सर्स बट फेथ फॉर्मर्स. भावार्थ रूपीत करचे, भावार्थ वाडोवचे. आज आमकां व्हड व्हड आवाजाची गरज ना, लाऊडस्पीकराची गरज ना, बदलाक आमकां जाय आज गूंड रंबलेले भावार्थाची पाळां. जर आज आमी असक्त जाल्या जाल्यार आमकां आमचे ते आसचे देवसार धाडोवंक साध्य ना जाते जाल्यार जेजू आमकां म्हणटे आसा, तुजे ते भावार्थ तितलो, सासवाच्या काळात इतलो भावार्थ आसलो जाल्यार. आनी तो भावार्थ कसो आसूंक जाय? रियल, रुटेड, गूण रोंबुल्लो, प्रामाणीक आनी वाटसो. त्या देखून आज आमी मागोवंक जाय. आमी हर एकले म्हळ्यार आमची पवित्र सभा न्हय केवल बक्षण्या विशयंत, भलायकी विशयंत उलोवचे, बगार भलायकी हाडचे. जेजू लागीं परतून आमी रिकनेक्ट जावया, कित्याक तो जावन आसा सर्व सत्तेचें मूळ. इडिथस्टायन ह्या दिशेन आमकां आदर्श. भोव न्ही बडिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बोळ. वय, देव आमचो आदार, देव आमचें बोळ. त्या देखून त्या देवाचें हाजीरपण, बोळ वळखून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बोळ. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बळ. हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा, तुंच म्हजें बोळ. सर्वेस्परूच म्हजें कडप, म्हजें बुरूस आनी म्हजो सिडवंदार. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बळ. म्हजो देवूच हांवें आसरो सोदून वेचें कडप, तोच म्हजें डाल, म्हज्या स्वरक्षणाचें शिंग आनी म्हज्या भद्रतेचें कोटें. ताकाच हांव मान महिमा, कित्याक हांव तुका उलो मारिना फुडें, म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बळ. सर्वेस्परूच म्हजें कडप, तो सदैव जावं. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. आपले विंचलेल्या रायाक व्हड जैत तो दिता, आपले माकलेल्या राजाक तीर मोगान सांबाळटा.
सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तन्स म्हजें बळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया.
सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. पळोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ऑल्विन मिनेझस, अंधेरी चकला मुंबई तावन, जोआन्ना रिया कोर्दा शांतिगुड्डे उडुपी तावन, सिस्टर एन पुणे कर्मिलीत, अनुजा रामचंद्रन बेंगलोर तावन, अरायना पिंटो कुवेट तावन, लीज एन पिंटो कुलशेखर मंगलोर तावन, नाइजिल फर्नांडिस पुणे तावन, रेनॉल्ड डिसोजा ताने मुंबई तावन, रोशनी कार्डिन कंडिविली मुंबई तावन, जोय मराया कुटिन्ना मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.